आम्ही प्रत्येक वर्सा हांगा कांपालार आमचो बेस कॅम्प आसता. यूथ हॉस्टेल असोसिएशन ऑफ इंडिया गोवा स्टेट ब्रांच प्रोग्राम ऑर्गनायज करता. प्रत्येक आमी सुरवातीच्यान फाटली आतां ऑलमोस्ट 24 वर्सां आमी ट्रेकिंग प्रोग्राम आमी सुरू केल्लो. मागीर हळूहळू आमी बायकिंग म्हळ्यार सायकलिंग प्रोग्राम स्टार्ट केलो आनी मागीर फॅमिली कॅम्पिंग आयिल्लें. मदीं आमी सेलिंगूय केलां. अंदू आमी फक्त बायकिंग आनी फॅमिली कॅम्पिंग करता. तातूंत बायकिंग म्हळ्यार वेगवेगळी कडल्यान लोक येता, बॅच रिपोर्ट जाता आनी मागीर फुडले 5 दीस 5 वेगवेगळ्या रुटान भोंवून येतात. ते गोंयच्या वेगवेगळ्या रुटान परत ह्या कॅम्पार येतात दनपार पर्यंत. आनी प्रत्येक 2 दिसान एक नवो बॅच येता आनी अशे 25 जाण भायर सरतात ट्रेकिंग करपाक, बायकिंग करपाक. मागीर फॅमिली कॅम्पिंग म्हणून 2 एडल्ट प्लस 2 ल्हान भुरगीं अशें करून फॅमिली टेंटान रावतात आनी तांकां 2 दीस ऑर्गनायज्ड टूर आसता. एक दीस तांकां फ्री डे आसता, तातूंत ते स्वताहून कितें जाय तें करूं शकतात आनी तांकां कॅम्पाचें एटमॉस्फियर मेळटा. हांगा यूथ हॉस्टेल हें म्हळ्यार की वेगळ्या तरेन टुरिजम आमी प्रमोट करता. सेमी एडवेंचर म्हणपाक जाता हाका आनी इको टुरिजमूय म्हणपाक जाता. आनी तांकां एटमॉस्फियर हांगा मेळटा. सगळे जाण हांगा इंडियांतले कितलेशे लोक येतात आनी आमचे यूथ हॉस्टेलाचे व्हॉलंटियर्स हांगा काम करतात तांकां एरेंजमेंट्स करपाक. आनी इतलो सुंदर कॅम्प तुमी पळयतात. बायकर्सांचे टेंट्स आसात, फॅमिली कॅम्पर्स आसात. थंय मदीं जो एरिया दिसता थंय आतां आमची कॅम्पफायर जातली. कॅम्पफायर म्हळ्यार आमी उजो पेटयनात, लायटी पेटोवन ते वेगवेगळे तांच्या एरियांतल्यान आयिल्ले कल्चरल प्रोग्राम्स करतात आनी एकामेकाची वळख जाता. नॅशनल इंटिग्रेशन हो पयलींच्यान यूथ हॉस्टेलाचो एक पर्पज जाल्लो आसा.